तर आमी पळोवया दाविदाच्या जिवितांत दूख आनी त्रास कित्याक आयले. जें पातक दाविदान करूंक नाका आसलें तें ताणें केल्लें आसलें. मोगा बाबळांनो, आयज आमी दुसऱ्या सामुएलाच्या 15व्या आवेसुराचें शिकप करतले. तर पळोवया योवाब ह्या मनशाची गजाल. योवाब तकोवा ह्या सुवातेचेर ल्हानाचो व्हड जाल्लो आसलो आनी तो ह्या बायलेक पयलींच्यान वळखतालो. आपणाचें दूख सांगून तिणें दाविदाच्या मनाशी खेळूच केल्लो आसलो. फटकिऱ्यो गजाली सांगून तिणें दाविदाक फसयल्लो आसलो. तिजो जो पूत आसलो ताका दाविदान बक्षिल्लो आसलो आनी तिणें दाविदाशी आनी आबशलोमाशी तशींच वायट वागणूक केल्ली आसली. खरें पळयल्यार आबशालोम वायट मनाचोच मनीस जावन आसलो. तरी पूण लोकांच्या मदें तो फामाद आसलो. आबशालोम कसो आसलो ताजें एक उदाहरण ह्या सुवातेचेर दाखयल्लें आसा. योवाबाक आपयल्या उपरांत तो देंवून येवंक ना हें पळोवन आबशालोमान ताच्या उब्या शेताक उजो लायलो. मोगा बाबळांनो, दाविदाची आनी आबशालोमाची गजाल ही वेगळीच जावन आसा. देवान दाविदाक खरेपणी पातकाचें बोगसणें दिवंक नासलें. देवान अशें म्हणोंक ना की बरें आसा, हांव तुका तुज्या पातका पासून बोगशितां. देव जेन्ना मनशाक बोगशिता तेन्ना त्या मनशाक पूर्ण पातका पासून सुटका मेळटा. आयज देवान तुमकां बोगशिल्लीं आसात काय ना? तुमकां सुटका मेळलेली आसा? जशी तुमकां देवान बोगशिल्लीं आसा तशीं तुमी एकामेकाक बोगशियात. दाविदान आपणाच्या पुताक काळजांतल्यान बोगसूंक ना. अशें करून ताणें व्हड चूक केल्ली आसली आनी उपरांत तो पश्चाताप करीत रावलो. जो आपणाचें पातक दापून दवरता ताजें केन्नाच बरें जायना. पूण जो पातक कबूल करून सोडून दिता ताजेर देवाची दया जाता. एका दादल्याचो एका बायले कडेन जर संबंद आसलो जाल्यार तेंय एक व्हड पातक. तशेंच एके बायलेचो दुसऱ्या दादल्या लागीं जरी संबंद आसलो तरी तें व्हड पातक जावन आसा. आपणाच्या घोवा पासून ती गजाल तिणें लिपोवन दवरली जाल्यार तिका तिजें पातक सोदून काडटलें. तिजी चूक तिका सोदून काडटली. शेकी ती अशीं वागूंक लागतली की एकामेका पासत ती पातक लिपोवन दवरतली आनी पातक तांच्या जिवितांत वाडतूच रावतलें. मोगा बाबणानो, संवसारांत आमकां देवान धाडल्यात ती संवसारांतलें पातक करूंक न्हय. पातका पासून पयस आमी वयचें, पयस आमी रावचें हीच देवाची खुशी जावन आसा. जर मनशान पातक करीत रावलें जाल्यार एक दीस मरण ताज्या दारान उबेंच रावतलें. देवाचें उतर आमकां हेंच सांगता. पातक हें मरणाचें मूळ जावन आसा आनी मनीस आयज पातकानूच जियेता. आयज कितलेशेच भावार्थी मनीस पासून पातकान जियेतात तें आमकां पळोवंक मेळटा. आनी अशे तरेन जर भावार्थी मनीस पातकान जियेले जाल्यार तांचे पासत आनी कोण मध्यस्ती करतलो? कोणा लागीं तांच्यांनी बोगसणें मागूंक जाता? एकदां दुनिया जेजू क्रिस्ता लागीं बोगसणें तर मागलें, आनी कोणा लागीं तें मागतले? त्याच पासत भावार्थ्यांच्या जिवितांत पातक भितर सरूंक जायना. चुकून जरी पातक घडलें तरी त्याच वेळार ताणें आपणाची चूक दुनिया देवा लागीं सांगून सोडून दिवंक जाय. मोगाळ भावणानो, आयज तो गराबो खुशालकायेन आसा. ज्या गराब्यान पातक घडोवन आयला तो दुनिया जेजू पासत तो गराबो जियेता जाल्यार ताणें पातक
करूंक जायना. बायलेन आपणाचें पातक वळखून घेवंक जाय. घोवांनी आपल्या पातकाचें बोगसणें मागूंक जाय. आनी आपल्या जिवितांत जेन्ना कितेंय घडटा तेन्ना ती गजाल तांणी एकामेकाक लिपोवन दवरूंक जायना. जेन्ना मनीस एक खंयचेंय पातक आपणाच्या काळजान लिपोवन दवरता तेन्ना तो आपल्या घोराच्याय बद्दल वायट मनान लिपोवन दवरता आनी देवाच्याय बद्दल तो वायट मनान आनी काळजान लिपोवन दवरता. देवाच्या विरुद्ध तर सगळींच पातकां जावन आसा. जें कितें मनीस वायट करता तें पातकूच जावन आसा. देवान आमकां ह्या संवसारांत कित्याक दवरल्यात? पातकांच्यो ना मुगाळ भावपणान. देवाचें व्हडपण आमकां ह्या सुवातेचेर पळोवंक मेळटा. दाविदान केल्लें पातक देवान उक्तें केलें आनी ताका ताच्या पातकाचें फारीकपण दिवचें पडलें. मोगाळ भावपणान, खरेंच आयज कितलेशेच घोराबे बिगडलेले आसात, कारण तांणी देवाची नीट वाट सोडलेली आसा आनी देवाचे नीट वाटेन चलचे बदलेक ते आपणाचे जाणवायेन ह्या संवसारांत चलतात. जीं पातकां करूंक जायना तसलीं पातकां ते करतात. आयज तुमी संवसाराची नदर मारात आनी तुमकां ह्या संवसारांत कितें दिश्टी पडटा तें पळयात. संवसार तुमकां कितें दिता आनी तुमी संवसाराक कितें दिता, आनी देव तुमकां कितें दिता आनी तुमी देवाक कितें दिता, हाजेर तुमी विचार करून पळया. मातसो वेळ काडा, तुमचे दोळे बंद करा आनी चिंतात ह्या संवसारांत कितें बरें आसा. हो संवसार तुमकां कितें दिवंक शकता? नदरेक पडटा तितलें सगलें वायटूच ह्या संवसारांत आसा. दुनिया जेजूचो मोग आतांचेर मोजता इतलेच लोक करतात आनी देवाचो आशिर्वाद तांकां फावो जाल्लो आसा. पूण जो कोण देवाचो मनीस आसा ताच्या विरुद्ध हो संवसार आसा. संवसार तांकां जळटा कित्याक ते संवसाराचे न्हय देखून. मोगा भावपणानो, देवाच्या मुखार आमचें पातक कबूल करप म्हणजे एक व्हड तांच्या जिवितांत लॉज अशी न्हय, पूण मनशाच्या मुखार पातक करप आनी तें उगडापें करप म्हणजे लॉज जावन आसा. एक वस्तुरी खंयच्या मनशाक सांगुना की हांवें अमूक पातक केला म्हूण. एक दादलो खंयच्याय दुसऱ्या मनशाक सांगूंक शकता हांवें हें पातक केलां म्हूण, पूण ती वस्तुरी आनी तो दादलो देवाच्या मुखार आपणाचें जिवीत उगडापें करिना जाल्यार देव तांचें पातक एक दीस संवसाराच्या मुखार उगडापें करतलो. देव आमकां पातकांतल्यान शुद्ध आनी नितळ करता जर आमी आमचीं पातकां कबूल करता जाल्यार. पूण मनीस आमकां आनीक पातकान उडयता. मोगा भावपणानो, खंयच्याच मनशान दुसऱ्या मनशाचेर केदींच विस्वास दवरचो न्हय. जावं तो सोयरो, शेजारी वा घरचो. देव तो देवूच जावन आसा आनी मनीस तो मनीसूच जावन आसा. मनशाच्या कोणाक जिवीत दिवंक जायना, पूण देव खूद जिवीत दिणारो जावन आसा. कुडीन दुनिया जेजू क्रिस्तान ह्या संवसारांत येवन मनशाक जिवीत दिल्लें आसा. ताणें सगळे तरेचें दूख आनी त्रास सोंसले. पूण मनशाच्या जिवितांत दूख आनी त्रास आयले कित्याक पासत? हो एक प्रस्न आसा. मनशाचें जिवीत पातकान बुडलें त्या पासत. तुमकां अशें दिसना की मनीस जर प्रामाणीक रावलो जाल्यार ताका दूख आनी संकट आसतलें म्हूण? ना मोगा भावपणानो. प्रामाणीक आसलेल्या मनशाक देव केदींच त्रासान उडयना. आपणाची बेसांवां ताका भरपूर दिता. दूख आनी त्रास जांचेर येता जे फकत देवाच्या आसण्या कडल्यान पयस आसात ते. तर आमी पळोवया दाविदाच्या जिवितांत दूख आनी त्रास कित्याक आयले. जें पातक दाविदान करूंक नाका आसलें तें ताणें केल्लें आसलें आनी त्याच पासत ताका दूख आनी त्रास सोंसचे पडलेले आसले. मनशाचें जिवीत हें सगळ्यांहून म्हत्वाचें अशें जावन आसा. मनशान जल्माक येवप आनी संवसारांतलीं सगळीं पातकां करप आनी एक दीस मरून वचप म्हणजे जिवीत न्हय. मोगा भावपणानो, तुमच्या घराच्या सोर भोंवतणी तुमी नदर मारात. तुमकां
कसले लोक दिश्टी पडटात तें पळयात आनी तुमचो तांकां कसलो फायदो जाता हेंय तुमी पळयात. जर तांच्या मदें रावन तुमचें जिवीत त्या लोकां सारकें तुमी केलें तर तुमकां भावार्थी म्हणूं येता. कशें तुमकां भावार्थी म्हणटले? संवसाराच्या लोकांच्या जिवीत जर तुमच्या जिवितांत आयलें जाल्यार तुमी संवसाराचे मनीस, कारण तांकां जिवंत आनी खऱ्या देवाची वळख ना देखून. आयज तुमकां जिवंत आनी देवाची वळख आसा, पूण जर तुमी संवसाराच्या लोकां सारके वागूंक लागले जाल्यार देवाचो आशिर्वाद तुमकां फावो जातलो अशें दिसता. देवाच्या उतरा प्रमाणे आमी सगळे पातकीच जावन आसात. जरी कोणें पातक करूंक ना तरी पूण आमी पातकीच जावन आसा. दावीद म्हणटा आपूण आवयच्या कुसव्यान आसलो तेन्नाचोच पातकी. दाविदाचें जिवीत आमकां सगल्यांकूच बरें लागता आनी खऱ्यांनीच तो खूब बरो राजा जावन आसा. पूण आपूण राजा आसा म्हूण तो कितेंय करूंक शकतालो, पूण तो एक विसरलो की जिवंत देवाची नदर आपणाचेर आसा म्हूण. जर जिवंत आनी खरो देव नासलो तर तो आपणाचें सगळें जिवीत पातकांनूच सारतलो आसलो. देवाची भिरांत ताच्या काळजांत आसली. देवाचे भिरांतेक लागून ताणें आपणाचें पातक वळखून घेतलें. पयले सुवातेर ताणें आपणाचें पातक लिपोवचो प्रयत्न केल्लो आसलो, पूण नातानाच्या वरवीं देव ताच्या लागीं उलयलो. देवान नातानाक व्हड बळ दिल्लें आसलें. दावीद तर राजा आसलो आनी नातान एक बाकनार जावन आसलो. दाविदाच्या विरुद्ध जर कोण उलयत जाल्यार ताका मारचो अधिकार दाविदाक देवान दिल्लो आसलो, पूण दाविदान तशें कांयच केल्लें ना. दाविदान वळखून घेतलें आपणाचें पातक आनी रडोन दोनया लागीं ताणें आपणाच्या पातकाचें व आपणाच्या कोडण्याचें बोगसणें मागलें. ताणें आपणाच्या पातकाचें बोगसणें कशें मागलें हें आमकां स्तोत्राच्या पुस्तकांत 51व्या आविसुरांत वाचूंक मेळटा. तुमी तो आविसूर पूर्ण वाचून पळयात, तेन्नाच तुमकां ताच्या पातकाचो अनुभव समजून येतलो. आनी आयज आमी आमकांच बरे भशेन वळखतात. मोगाळ भावा, मोगाळ भयणी, आयज तूं तुका वळखताय? जर मनीस आपणाकूच वळखना तो मनीस न्हय, तो एका जनवरा सारको जावन आसा. कारण ताका जाणवाय आसून ती कित्याकूच उपकारना. आयज आमी संवसाराक फोट मारूंक शकता, आमी आमकांच फोट मारूंक शकता, आमी आमच्या आवय बापायक फोट मारूंक शकता, आमच्या गोरकाराक फोट मारूंक शकता, आमच्या गोरकांनीक फोट मारूंक शकता, पूण आमी आमच्या काळजाक व आमच्या मनाक फोट मारूंक शकता ना. आमी यहोवा देवाकूय फोट मारूंक शकना. पयले सुवातेर मनीस आपणाक फोटयता आनी उपरांत देवाक तो फोटयता. तर म्हज्या मोगाळ भावानो आनी म्हज्या मोगाळ भयणानो, देवाच्या मुखार आमच्यो कोडण्यो आमी आतांच उगडापी करुया आनी त्यो सोडून दिवया. जर आयज आमचें जिवीत आमी देवाच्या मुखार उगडापें करूंक तयार नात, तो एक दीस असो येतलो की सगळ्या संवसाराच्या मुखार आमचें पातक उगडापें जातलें आनी देवाच्या मनशां मदें आनी संवसाराच्या लोकां मुखार आमकां व्हड लज जावंक पावतली. तेन्ना आमी कोणाकूच आमचें तोंड दाखोवंक शकचे नात. दाविदाकूय व्हड लज जाल्ली आसली, पूण जेन्ना ताणें आपणाचें पातक वळखून घेतलें तेन्ना ताका शांती आनी समाधान फावो जालें. आयज आमी ह्या संवसारांत आसात. संवसारांत आसलेल्यो सगळ्यो वस्तू आमच्या दोळ्या मुखार आसा. आमची नदर ज्या वस्तूंचेर पडटा ती वस्त आमच्या काळजान रिगता आनी आमी दीस आनी रात त्या वस्तू संबंदी चिंतीत रावता. हें खरें न्हय मोगाळ बाबणानो? जेन्ना आमी गाडयेन बसून
एका गांवांतल्यान दुसऱ्या गांवांत वेतात तेन्ना आमच्या शेजाराक कोण बसलोलो आसा तेन्ना आमच्या मोतीन कितें उत्पन्न जाता? आमचें मन, आमचें काळीज, आमचे दोळे आमी दोमावंक जाय. हें खरें न्हय? काय संवसारी लोक चिंततात तशें आमी चिंततात आनी करतात? अशें आसा जाल्यार तुका थारणाची गरज आसा. कारण आजुनूय तूं पातकानूच जियेता. आयज दुनिया जेजून तुजी आनी म्हजी काकूत करून नासली जाल्यार ह्या संवसारांत आमी उरतले आसले? ना, आमी मरून वेतले आसले. कारण आमची इतल्यो व्हडल्यो वायट कोडण्यो ह्या संवसाराच्या लोकां मदीं आनी भावार्थ्यां मदीं घडलेल्यो आसल्यो. आमचें जिवीत तर सगळें पातकानूच बुडोवन गेल्लें आसलें. कांयच आमच्या जिवितांत बरें पडनासलें. आमचो शेवट आमकां दिसतालो. पूण देवाच्या वेळा प्रमाणें ताणें आमची परिस्थिती पळयली आनी आमकां आमच्या पातकांचो उगडास करून बोगसणें मागूंक ताणें आदार दिलो. आयज तूं पातकान जियेता आनी तुका दिसता आतां म्हज्या जिविताचो कांयच उपेग ना, तर समजूं नाका तुजें जिवीत ह्या सुवातेचेर सोंपलें आसा म्हूण. तुजें जिवीत सोंपलेलें ना. आयज सावन तुवें नवें जिवीत जियोंक सुरवात करूं येता. निराशीत जावं नाका. देवाची व्हड येवजण आतां तुज्या जिविता वरवीं दिसून येवची आसा. देव तुजें जिवीत पूर्ण बदलूंक पळयता. दुनिया जेजूक जाय आयजूच तुवें तुजें पातक वळखून घेतलेलें आनी तुज्या पातकाचें बोगसणें मागून तारण जोडलेलें. आयज जेजूच्या रोगता वरवीं तुका नवें जिवीत मेळटलें आनी तूं देवाचें उपेगाचें आयदन जावंक पावतलो. दावीद तर राखणो आसलो, सादो मनीस आसलो, पूण देवाची नदर दाविदाच्या कुडीचेर नासली तर ताच्या काळजाचेर आसली. एकूच मनीस देवाक दिश्टी पडलो. तो ताज्या काळजा सारको जावन आसलो. देवान ताका विचून काडलो आनी आपणाचे पोरजेचो राजा केलो. खूद देव इस्रायल पोरजेचो राजा जावन आसलो. पूण ह्या सुवातेचेर तो दाविदाक इस्रायलाचो राजा करता. हाजे वेल्यान अशें दिसून येता की खऱ्यांनीच तो देवाच्या मना सारको राजा जावन आसलो. आयज देव तुकांय आपणाच्या मना सारको करूंक पळयता. पूण तुवें तुजें मन नितळ करूंक जाय. कारण देवाचें मन नितळ आसा देखून. मोगा भावणानो, खरेंच आयज जर तुवें तुज्या पातकाचें बोगसणें मागलें जाल्यार तुका नवें जिवीत मेळटलें. आयज जायते तरेचे दूख आनी त्रास सोंसताय, पूण तुका शांती ना. कित्याक पासत? कारण तुवें देवाचो मोग जागूंक ना देखून. ह्या वेळार जर देवाचो आशिर्वाद तुका फावो जाला आनी ह्या उतरा उद्देशीन जर देव तुज्या लागीं उलयला तर आयजूच तूं चीट बरय आनी तुजी कितें मागणी आसा आयजूच तूं म्हाका कळय. तर मोगाळ भाव भयणानो, आयची कार्यावळ आमी हांगा सोंपोवया आनी फुडल्या कार्यावळीन आमी परत मेळुया.